पावलो महाधर्म सोबे मुखार. सावलून महाधर्म सोबेक तेळून पळयोन म्हळें, म्हज्या भावानो, आयज पर्यान देवा मुखार नितोळ अंतोसकोणान हांव चल्लां. ह्या वेळार आनानियस परम याज्ञिकान आपल्या सेवकांक पावलूच्या तोंडार थापोट मारूंक लायलें. पावलून ताका म्हळें, चुणो काडलोली वणोत तूं. देव तुका मारतलोच. समृती पोरमाणें म्हजी नीत करूंक तूं बसलाय आनी समृतीचेरूच आड म्हाका मारूंक लायताय. सेवकांनी ताका म्हणलें, कितें? देवाच्या परम याज्ञिकाक ओकमान करताय तूं? पावलून जबाब दिलो, भावानो, तो परम याज्ञिक म्हूण म्हाका खबर नासली. कित्याक अशें बरयल्लें आसा, तुजे पोरजेच्या फुडाऱ्याचेर तूं शिराप घालचो न्हय. तांचे मदें एक पक्ष सादुकींचो आनी दुसरो फारिजेवांचो आसलो म्हूण जाणो जावन पावलून महाधर्म सोबेंत म्हणलें, भावानो, हांव एक फारिजेव. फारिजेवाचो पूत हांव. मेल्लीं मनशां पुनर्जिवंत जातात म्हूण हांव भरवाचो धरतां देखून म्हजी आयज जोडती जाता. अशें म्हणना फुडें फारिजेवां आनी सादुकी मदें वाद विवाद सुरू जालो आनी सभा 2 वांट्यांनी फुटली. पुनर्जिवंतपण देवदूत आनी आत्मो आसात म्हूण सादुकी सोत मानिनात, पूण फारिजेव तिनूय मानून घेतात. हाका लागून मोठी बोबाट जाली आनी फारिजेवां मदले थोडे शास्त्री उबे रावन नेटान निशेध मारूंक लागले. ह्या मनशा सोवें आमकां कांयच वायट मेळना. ताचे कडेन एक आत्मो ओ एक देवदूत उलयला जाल्यार कोण जाणो? हुजत ओदीकूच वाडली आनी पावलूचे पिंजून कुडक्यान कुडके करतीत म्हूण सरदार भियेलो देखून आपल्या सैनिकांक धाडून पावलूक तांचे मदलो बोळान काडून कोटांत व्हरात म्हूण ताणें फर्मायलें. दुसरे राती सोमी पावलूशी येवन उबो जालो. ताणें म्हळें, घोट राव, तुवें म्हजे विशीं जेरुसल्यांत साक्षी दिल्याय तशीच आतां रोमांतूय दिवंक जाय. पावलूचेर आड बोंड. दीस उजवाडतोच जुदेवांनी गुडमेळ केलो आनी पावलूचो जीव काडल्या शिवाय आपूण जेवचे नात न्हय म्हूण पियोवचे नात म्हूण तांणी सोपूत घेतलो. हो सोपूत घेतलोले ते सुमार 40 वयर आसले. उपरांत मुखेल याज्ञिकांशी आनी जाणट्यांशी वचून तांणी म्हळें, पावलूक जिवेशी मारल्या शिवाय आमी कांयच चाखचे ना म्हूण आमी खोर सोपूत घेतला. पावलूची साक्षी तपासणी करचे खातीर ताका तुमचेशी धाड म्हूण तुमी महाधर्म सोबे बराबर सरदाराक सांगूंक धाडात. तो हांगा पावचे आदींच ताचो जीव काडूंक आमी आमचे पाळयेन तयार आसा. पूण पावलूचे भयणीच्या पुतान ही मसलोत आयकली आनी कोर्टांत वचून सगळी खबर पावलूक सांगली. तेन्ना पावलून एका शोधपोतीक आपणाशी आपोवंक धाडलो आनी ताका म्हणलें, ह्या तरणाट्याक सरदाराशी व्हर. तो ताका कितें सांगूंक सोदता. शोधपोतीन ताका सरदाराशी व्हरून म्हळें, बंदकोणींत आसलेल्या पावलून म्हाका आपोवंक धाडलो आनी ह्या तरणाट्याक तुजेशी व्हर म्हूण म्हजे लागीं मागलें. हो तुका कितें सांगूंक सोदता.
सरदारान ताच्या हाताक धरलो आनी कुशीन व्हरून विचारलें, कितें सांगूंक सोदताय तूं म्हाका? ताणें म्हणलें, पावलूची अदीक बरी चवकशी करची म्हूण नीब धरून ताका फाल्यां महाधर्म सभे फुड्यान तुवें धाडून दिवचो म्हूण तुजे लागीं मागूंक जुदेवानी थारायलां. पूण तूं तांचें आयकूं नाका, कित्याक तांचे मदें 40 वयर मनीस ताचो घात घेवंक सोदतात आनी ताका जिवेशी मारल्या शिवाय आपूण जेवचें नात न्हय म्हूण पियेवचें नात म्हूण तांणी सोपूत घेतला. हें करूंक ते तयार आसात आनी तुजे मान्यवतायेक रावतात. आपणाक गमयल्या ती खबर आनी कोणाकूच ताणें सांगची न्हय म्हूण सरदारान ताका फर्मायलें आनी ताका धाडलो. पावलूक फेलिक्स राजपालाशी धाडटात. मागीर सरदारान दोगां शोधपोतींक आपयलें आनी म्हणलें, रातच्या 3 वरांचेर थावन सेजाऱ्याक वचूंक 200 सैनिकांक, 70 घोडेस्वारांक आनी 200 भालेकारांक तयार करात. पावलूक बसूंक थोडे घोडे तयार करात आनी ताका फेलिक्स राजपाला फुड्यांत बरे भाशेन व्हरात. आनी ताणें अशें एक पत्र बरयलें, क्लाउदियस लिसियस श्रेष्ठ फेलिक्स राजपालाक नोमान करता. जुदेवानी ह्या मनशाक धरलो आनी ते ताका जिवेशी मारूंक आसले. तो एक रोमी नागरीक म्हूण म्हाका खबर पावली म्हणून म्हज्या सैनिकांक घेवन हांव ताका तांच्या हातांतलो सोडूंक गेलो. ते ताचेर कसले आरोप घालताले ते हांव जाणो जावंक सोदतालो देखून हांवें तांचे महाधर्म सभे मुखार ताका व्हेलो. ताचेर मरणाचें फर्मोण मारूंक वा ताका बंदकोणींत घालूंक कसलेंच कारण ना म्हूण म्हाका गमलें. ताचेर आरोप आसलो तो फकत तांचे समूर्तीच्या प्रस्ना विशीं. ताका जिवेशी मारूंक जुदेव मसलोत करतात म्हूण म्हाका खबर पावली. देखून ताका तुजेशी धाडून दिवंक हांवें थारायलें. ताचेर कसलें गाराणें आसा जाल्यार तें तुजे मुखार दखल करात म्हूण तांच्या आरोपयांकूय हांवें सांगलां. नोमान. आपणाक घाल्लो हुकूम सैनिकांनी पाळ्ळो. रातयान तांणी पावलूक आंतिपात्रीस पर्यान व्हेलो. दुसऱ्या दिसा घोडेस्वारांक पावलो बराबर वचूंक दवरून सैनीक परते कोटांत आयले. सेजाऱ्याक पावतोच तांणी तें पत्र राजपाला कडेन दिलें आनी पावलूक ताच्या फुड्यांत उबो केलो. राजपालान पत्र वाचलें आनी तो खंयच्या प्रांतांतलो काय म्हूण पावलू कडेन विचारलें. तो सिलिसियाचो म्हूण ताका गमतोच ताणें ताका म्हणलें, तुजे आरोपी येतोच हांव तुका आयकतलों. आनी पावलूक हेरोदीन बांदलोल्या राजवाड्यान दवरूंक ताणें फर्मायलें.